मुखेल बोल. जेजू एक देवचार काडटालो. नियाळा कादार. भुरगेच पिरायेन सोर्याक लोबदून एक तरणाटो आपलें जिवीत हे वायट विसाक भेटयता. ताची आवय आनी कांय ताचे इश्ट ताका अल्कोहोलिक एनॉनिमस ह्या संस्थेच्या जमातीक व्हरतात आनी हाचे वरवीं तो सोरो सोडूंक पावता आनी नवसरलेलो मनीस जाता. भावार्थ सोडून मिसाक वचनासतना गोरवान जियेतलो शेजारी एका दिसाक समुदायेंत एकचाराचे सांजेक चुकोन वांटो घेवंक पावता. थंय अणभवलेलो मोग आनी दोया बगूंक दुसरे दिसाक तो समुदायाच्या फुडाऱ्या बरोबर मिसांत वांटो घेता. ओत्मीक झुजांत आमच्यो ताळण्यो आमी जायतीं जाण झुजता. देवचार आमी वायट तें सोत मांडूंक आमची मनां घुस्पयता. बागयोंत लोक देवचाराचे पदवेची खबर सांगता. जेजूची पदवी कितली ओकूंड आनी सेवेची ती सांगता. जेजू आमच्यो ताळण्यो पयस करता आनी आमकां सासणाच्या जिविताक तयार करता. आमी ताळणेंत पडूंक जेजू सोरशिल्ली पयस वेता. कसल्योय ताळण्यो आमी कशी जैत व्हरतल्यो. कुडीची आशा. कूड हें देवाचें मंदीर म्हूण जाणा जावन पवित्रायेन सांबाळुया. गर्व ल्हान जावन समाजांत चलुया. संपोवंक साधना बरो तो उपयोग करुया. सोरो गुणी वखदां हें सोडून भलायकी सांबाळटली खाणां खावुया. आनी असले जायत्यो ताळण्यो आसात तांचेर जैत व्हरूंक जिवीत जेजूंत फळादीक करुया. म्हजो थाराव. म्हजे जिवितांतली एक तरी वायट संवय पयस करूंक वावुरतली.